सगळ्याकडे पावपाक केल्लो प्रयत्न हाजे बरोबरून तांच्यांनी दिल्ल्या रितेश रविनायकाक आशिर्वाद त्या वेळाचेर आमी ही फोंडाचे पोटनिवडणुकीक मोठ्या मतांनी जिखतले. त्याच बरोबर परत एकदा लोकांनी दिल्ल्या आमच्या विश्वासाक आनी तांणी दिल्ल्या तांकां रितेश रविनायक आनी हाच्या आशिर्वादाचेर आमी तशेंच उपकारी आसात आनी फुडल्या 8 म्हयन्यांत जी आमी तांकां दिल्ली प्रॉमिसीस आसतली आनी ते तांची डिमांड्स आनी जे उदरगतीक लागून तांच्यांनी मागिल्ली सगळी प्रश्न आसतले ते सगळे सुटावे करपा खातीर प्रयत्न जातलो. आनी त्याच बरोबर परत एकदा फोंडेकारा कडेन तांच्या पाठिंब्याक लागून आनी तांचे दिल्ले मोगाक लागून आमी तांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटना फाल्यां 9 तारखेक ह्या दिसा मोठ्या संख्येन भायर येवन आमचेर दाखयलो विश्वास दवरून रितेश रविनायक आनी कमळाचो 3 नंबरचो बटन दाबून ताका जैतिवंत करून ते दितले अशी अपेक्षा आसा आनी तशी तांचे कडेन विनंतीय बी आसा आनी हांव जोडून मागता. आनी परत एकदा सरकाराच्या ह्या सगळ्या कामाच्या हातूंत भितर नवीन येवजण्यो स्किमी आसतल्यो दिल्ली प्रॉमिसीस आसतल्यो फुडें फुडें व्हरून फोंड्याच्या उदरगती लागून सगळे आमी एकठांय रावया आनी कटिबद्ध जावन फुडें जितले कडेन आमी ज्या जाग्यांनी भोंविल्ले आसा त्या जाग्याचेर सर्वेस रविनायकाचें नांव आसा. त्याच बरोबर इमेज जी आसा हे पक्षाची इमेज आसा नरेंद्र मोदीजींची पावर म्हणजे ज्या तांणी केल्ली ती कामां आनी लोकांक विश्वास आज देश ज्या तरेन फुडें वता ती गजाल आसा. त्याच बरोबर हांगसरले डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकार आनी तांणी आपले परचे बजेटान दिल्ले जाहीरनाम्यांतले अनेक स्किमी आसतल्यो किंवा आनी उदरगती खातीर डेव्हलपमेंटा लागून पयशे दवरिल्ले ते आसतले कामां आसतलीं आनी हे सगळे फुडें वतले. त्याच बरोबर हांगासर फोंडेच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तातूंत भितर मुद्दामून नांव घेवपाक दळवी आसतलो मागीर नावेद आसतलो मागीर बाकीच्या भितर बसले रॉय आसा त्या वेंकटेश दादा आसा मागीर आनंद नायक आसतलो महिला राज्यांनी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी ज्या तरेन कामां करून लोकां मदीं सगळे स्तरा कडेन वचून ह्या पक्षाचे आनी उदरगतीक लागून फोंड्याच्या विकासा खातीर लागून जे पळय आव्हान केल्लें तें मोठ्या प्रमाणांत सकयल पर्यंत पर्कुलेट जाल्लें आसा. पक्ष म्हणून आमी काम करतात मागीर ताका अध्यक्ष मागीर जवळीकर आसा मागीर हरीश आसा. हांव कितले जाणांची म्हणजे नांवां घेवं कारण ताका उदय डांगी आसा सुनील देसाय आसा संजीव खांडेपारकर आसा. त्याच बरोबर अनेक जे जुने आमचे कार्यकर्ते आसा सिनियर कार्यकर्ते आसा सगळे एकठांय येवन फर्स्ट टायम म्हणजे हांवें फोंडा जितलें हें पळयलां कांयच आमचे भितर कसलोच हें नासतना वाद विवाद कांयच नासतना सगळ्यांनी एक नांवा खातीर आनी पक्षाच्या निशाणे खातीर इलेक्शन मोडान भितर पार्श्वभूमीचेर आज प्रचार सोंपता आनी प्रचार सोंपता भाजपा आनी मोगूची जी युती आसा त्या निमित्तान ही पत्रकार परिशद आमी घेता. हांव एकूच सांगूंक सोदतां सगळें आव्हान करता फोंडेच्या मतदारांक ही सगळ्यांनी आमचो उमेदवार जो युतीचो आसा रितेश रविनायक हेच्या फाटल्यान उबें रावचें. तुमकां खबर आसा सरकाराचो तर आमदार आसत जाल्यार कामां बरी जाता डेव्हलपमेंट बरो जाता. प्रमोद सावंतान म्हाका दिसता जवळ जवळ 100 कोटीची कामां फोंड्या मतदारसंघात घोशीत केल्ली आसा आनी असो तर विकास फुडें वतलो आसत जाल्यार युतीच्या उमेदवारा बरोबर रावन खरो फोंडेचो विकास फुडें व्हरप हें गरजेचें आसा. मतदारांक सांगता मतदारांक आमी तशें आव्हान प्रत्येक इलेक्शनाक ते करचेच लागता. अफवा चड आसता प्रत्येक इलेक्शनाक आसतात ते एकामेकाचें काडप. आनी हातूंत एक सांगू आमी मोठ्या सगळ्या जाण मेळून विजय खेचून हाडटले आनी काँग्रेसीचो जो उमेदवार आसा ते काँग्रेसूच उडयतले. आनी कितें जाय तुमचे मॅनिफेस्टो मतदारांक सांगता मतदारांक आमी तशें आव्हान प्रत्येक इलेक्शनाक ते करचेच लागता. अफवा चड आसता प्रत्येक इलेक्शनाक आसतात ते एकामेकाचें काडप. आनी हातूंत एक सांगू आमी मोठ्या
सगळ्यांना मिळून विजय खेचून हाडटले आणि काँग्रेसीचो जो उमेदवार आहा ते काँग्रेसीच उडयतले आणि कितें जाय तुमकां? तुमचे मॅनिफेस्टो जालें की थंय वचून त्या जाग्याचेर वचून तो ताजो राग सोडले आसलो जर समजा जाल्यार आसलो जाल्यार सुद्दां तो पयस करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. त्या मेळून आमी बीन मतदारसंघ गेलो आनी एक बरो मतदारसंघ आनी भितर शिक्षीत मतदारसंघ आसा, सुसंस्कृत मतदारसंघ आसा, जाण आशिल्लो मतदारसंघ आसा. हो मतदारसंघ म्हणून हांगासरले म्हणटा न्ही एज्युकेशन हब जर खंय जर जाता जाल्यार फोंड्या म्हणटा म्हणजे तातूंतच भितर सगळें आयलें. तातूंतच भितर सगळें आयलें आनी लोकांची इतलेंय बी कळटा सरकार कोणाचें आसा केंद्रान, हांगा सरकार कोणाचें आसा, उरिल्ल्या 8 म्हयन्या खातीर आमी करतले कितें शेवटी तेव्हा सत्ते कडेन आसतना पूण ते सत्ता पक्षाक जेन्ना सपोर्ट करता म्हणून तो मोठे शेवण जिंकला आयआयटी सुद्दां कोण्याक येतो इतले आनी कितें जाय तुमकां? केदें व्हडलें एज्युकेशन हब जालें. The voice for Coin.